Senior Congress leader and former MP Francisco Sardina alleged that the revolutionary Goans are acting as the BJP proxy by fielding candidates to split Congress votes. He said the Zilla Panchayat elections are a direct fight between the Congress and the BJP, claiming other parties are colluding with the ruling party. आमचे कुटर म्हणतो आम्ही काँग्रेस जिखतलो पूण एरकोडेन हांव नेणो कितें जातलो कितें जाता आमी आनीक गोवा फोर्ट बारगो गेले पयलीं आरजी आशिल्ले आरजी म्हणटाय ती मुगे कोंतान गोंयांनी उरूंक नाय फकत तांकां तोंड व्हडलें आहा आनी ते काडटाय 28 सीट घाताय पूण बारगो गेल्ले जाल्यार हांव नेणो हांव रावताय इलेक्शन रिजल्टाक पूण आतां हें फायट बिटवीन बीजेपी एंड काँग्रेस एर पार्टी पडे आहाय आप म्हूण नाका आरजी म्हणटू हांव चड उलयना हे फकत काँग्रेसा वोट हाडले समजलें तूं आनी बीजेपी इनडायरेक्टली हेल्प कोतले निवडून येवपाक हे इलेक्शन म्हणटू इज लायक प्रिलिम्स एसएसएस आमी हाय पडले हें प्रिलिम्स कित्याक हे इलेक्शनाचेर डिपेंड जायन आमकां कट्टलें मुखार कित्याक एक्चुअली म्हाका माय पर्सनल व्यूज म्हाका एलायन्स हांव फावरा नाशिल्लो कित्याक आमी वावरून आमी बीजेपी कडेन फायटूनी आमी डिफीट दिवपाक शकता आनी आत पडे चोडलां बीजेपीचें तें सबंद जनतेन पळयलें गोंयच्या आतां करप्शन हॅज बिकम रूल कांय मुखार वचना पयशे दिले बगोर लॉ एंड ऑर्डर काबार सगळ्यांक एक्सिडेंट कितले कांय ना फकत सरकार नांवाचो आनी फकत तोंडान उलोवपाचें करप तांगेलें सगळें कांय ना ओन्ली तोंडान उलयताय